बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. त्या भाव भयणां दर एक शुक्रार आयतार आमी ह्या फॉलान कित्याक एकठांय जातात. एक सुमानाचे 7 दीस आसा, 6 दीस काम करतात. एक दीस आमी मागणें करतात ते फॉलान एकठांय जातात. कित्याक एकठांय जातात? आमचो थंयसर गुरू येता. आमचो गुरू थंयसर येवन आसता आनी त्या गुरूक आमी मेळोंक येता. गुरू म्हणचे कोण? आमचो जेजू. आमचो जेजू बरी खबर घेवन तो संवसारान आयिल्लो. हे गुरूची बरी खबर आमी आयकोंक येतात. आनी गुरूची खबर दिवपाक आमकां ताणेन आनी एक गुरू दवरला मनशा मोदेगांत मनीस. तर ताका तो ती शिकवण दिता आनी ती तर ते गुरू आनी खरो जेजू म्हूण ओळखून घेता. खरो जेजू ताजे सोबे आसा तेन्ना आमकां हें उतर जाता, मेळटा. म्हणटकच भाव भयणां हे आमी फॉलान कित्याक वयता? दर एक शुक्रार आयतार एक आमकां जेवण, आमी भुकेलेलीं आसात तें जेवण आमकां मेळटा. आमी तानेलेलीं आसात तें उदक मेळटा. तें आमी जे पिडेन कोश्टवतात तें वखद मेळटा. आनी जेन्ना तो आमकां जेजूची शिकवण दिता आनी दिताना तो सांगता, तुमी हे जेजूक वळखतले, गुरूक वळखतले जाल्यार कितें करूंक जाय? तो गुरू आमचे भाशेन न्हय, तो मनीस न्हय, त्या मनशाचे सैम घेवन येयला. तर आमी म्हणटात मारयेच्या कुशान आसलो. मारयेच्या कुशान कोण आसलो? पवित्र आत्म्याचो उजवाड आसलो. पवित्र आत्म्याचो उजवाडान तो भरली. कित्याक दूत तेका सांगता, मारये तूं गर्वेस्त जावचें आसा. हांव कशी जावंक शकता? देवा लागीं घडोन आसलेलें कांयच ना. तर ती म्हणटा देवाच्या उतरांनी म्हजें सोबें घडो आनी तें घडलां. प्रितीच्या भावा भयणां तो कित्याक एक मनशाक मान दिवंक जावो, मनशाच्या सैमान लोकांनी ओळखून घेवंक जावो म्हणटकूच ती गर्वेस्त जाल्लेली मेळ्ळी. जेन्ना तिका जलोम दिताना कोणें पळयलां? ह्या भुरग्याक जलोम दिताना कोणें पळयलां? कोणीच पळोवंक ना. दूत आनी देव हें आनी पवित्र आत्मो थंयसर आसलो. आनीक उजवाड तिच्या कुशांतलो भायर सरलो आनीक भुरगो जल्मलोलो दिश्टी पडलो मनशाच्या सैमान. तिची कूस पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरली आनीक ती दिश्टी पडटाना आनी ही खबर कळटाना दुतान वचोन गोरवां राखण्यांक सांगलें. बेतलेहेलान शारान एक आंकवार चली गर्वेस्त जावची आसली ती जाली आनी थंयसर बाळूक जल्मला, खरो जेजू. आनी तें पळोवंक वयची जाल्यार खरेंच आनी सगलो लोक थंय पळोवंक आयलो. म्हज्या भाव भयणां आयज हें कित्याक घडलां? आयज आमी तर हें परगट करीत जाल्यार कोण सत मानचो नासलो. म्हणटकूच जेजू एका मनशाच्या सैमान असली खुणां करता. देव जावन तो ल्हान जालो तें कळपाक. खंयचेच मेलेल्या मनशाच्यान तें परगट करूंक जायना. खंयचेच मातयेच्या मुर्तेन तें परगट करूंक जायना. खंयचेच मातयेक पावर देवान दिवंक ना. देखून ही एक शुक्रार आयतार ही देवाची खबर आमकां मेळटा आनी आमी सगळीं हांगा एकठांय जातात हें देवाचें उतर आयकोंक. कित्याक देवाचें उतर आयकोंक वेताना आमचें घर आमचें बांदलां थंय आसा. आमचें फॉल आमचें थिंगा आसता. म्हणटकूच आमी कितें घेवन वयतात? देवान मनशाक रोजताना काळीज आपल्या सारकें दिल्लें तें मंदीर. देवान मंदीर केलां आमचें आनी तें मंदीर घेवन आमी थंयसर मागण्यांक एकठांय जातात. आनी ती देवाची उतरां त्या मंदिरान कितें आसा तें देवाच्या उतरां तितून वचोंक जाय जाल्यार थंयसर कितें जाता? गायी सोड, फोटे मारपाचें सोड, चोरपाचें सोड, पोजोडपण सोड, चाडयो सोड, दुसऱ्याचें नागोवपाचें सोड, दुसऱ्याचीं भाटां शेतां आपलीं करिनाका, दुसऱ्याची आशा करिनाका, कुडीचें पोजोडपण आदारिनाका, आबोशनां करिनाकाय, कुडीक चड नेटोय नाका, दुसऱ्याचें वायट चिंतिनाका, देंवसाराशीन वचनाका, गाडयांपणां करिनाका, जादू कोत्ता देव आसा सर्पाच्यो भेटो करिनाका, तांकां मान दिनाका. देव एक आसा, खरो देव आसा. देवान सोरोप आनी देंवसाराक राखणदार दवरूंक ना. ताचे दूत आसात. ती शिकवण तो दिता. पेल्याची नीत करिनाका, तर एकामेकाचो मोग करात. आतां हे इगोर्जेन देवान दिलेले इगोर्जेन कितें वयता? हें वायट तें भायर सोडटा
आनी बरें तें भितर उरता, बरें तें तूं काळजान दवरता आनी तें काळजान दवरून तुज्या घरा येता आनी त्या घरा येता तेन्ना तुज्यान तें उजार करूंक जाता. घरान झगडी जाता, घरान गाय सवता, घरान वायट करता, सायबा म्हाका मेळना तें म्हज्या घरान आसलेल्यांकूय फावो कर, ताचे सोबे मोग दाखय, तेंचेंय काळीज घेवन येवन आनी हें काळजान हें उतरां वसोंक तेंकाय येवंक तांच्या मनान घाल. आमकां भाव भयणां सांगूंक मेळटा जेजू शिकवण दितालो हीच, जेजूची शिकवण हीच. तो कुड्ड्यांक उजवाड दिलो, भेऱ्यांक आयकोंक दिलें, मोन्यांक उलोवंक दिलें, तोंट्यांक चलोवंक दिलें, धोरण आसल्यांक उबें केलें, मेळे वचपी देंवसार काडले, पिशेल्यांक बरें केलें, कुसलेल्यांक बरें केलें. जाल्यार हें जेजून सगळें केलां. जेजून कितें वांकडें केल्लें? जेजूक कित्याक खुरसार मारलो? जेजून कित्याक बोणकोण भोगली? जेजूक कोणी बोणकोणीन घातलो? जेजूचे कांटे तकलेक कोणी घातले? जेजूचे हांगार फुरीस कोणी दिलो? जेजूक विंगडो कोणी केलो? जेजूचे तुकले थापटां मारली, मस्कोरी केली कोणाक लागून? जेजून हिडे कोणाक लागून सोंसले? तर बाराबासाक सोडलो. जेजू क्रिस्त खुरसार जे आपूण आदनीक आपूण शाणे म्हणटाले तांकां तांच्यांनी फॉल्स गोयेक दिवन जिवदासाक पयशे दिवन जेजूक बोणकोणेन घातलो आनी आयज तेंच करता. एक तियात्र केल्लो आसा, एक तियात्र केल्लो आहा जेजूच्या उतरांचो, जेजूच्या नांवाचो, आनी हो तियात्र करून लोक जियेता. पातकां करतना लोकांक रडोंक येयना, पूण तियात्राक वचत जाल्यार पाट केली जाल्यार रडोंक येता, दुकां वत्तात. तियात्राक गेलो जाल्यार ती कॉमीक केली जाल्यार पोटभर हांसोंक मेळटा. पूण आमच्या पातकांचो आमी नाश करिनात, आमी पातकांचें आमी रडणें सुरू करनात, पातकांचो तियात्र करूंक ना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां हें असलें पळोवन तूं जिवीत जोडूंक पावना. देखून शीत मनशा गिरेस्तकायेक आनी देवाक सोर जायना. तूं गिरेस्तकायेन देवाक वाखाणटा, तूं दुडवांनी वाखाणटा, भांगारांनी वाखाणटा, बोंगल्यांनी वाखाणटा, भाटां बेसांनी वाखाणटा, शिंकपान वाखाणटाय, पूण जेजूक काळजांसान वाखाणनाय, ल्हान जायनाय, ल्हानविकायेन चलोनाय. तूं व्हडपणान आनी गर्वान चलता, लोक सलाम मारूंक. एकाच देवाक नमस्कार करचो जर पुस्तक सांगता जाल्यार दोतोन शिंकतना तूं एकाच देवाक नमस्कार करचो जाल्यार थंयसर इगोज बांदता, सांताच्या नांवान, सांतिनीच्या नांवान, हेज्या नांवान, तेज्या नांवान. जाल्यार कितले नमस्कार आसात, कितले नमस्कार करता तूं वर्साक. जाल्यार जेजूचो देवाचो नमस्कार खंय गेलो? जाल्यार आयज हेच नमस्काराक लागून आयज लोक त्रासान पडलेलो आसा. तूं एकाच देवाक नमस्कार करून एकूच इगोज केलेली जाल्यार एकाच देवाची नमस्काराची जाल्यार आयज लोक असलें करूंक पावचो नासलो. गाडयेंगेर वसोंक पावचो नासलो, जादू कोत्ता थिंगा गायी सोंग शिराब घालूंक, बार्रां घालून, सोरां विकून, दुसऱ्याच्या घरोबे पाड घालून, ड्रग्स विकूंक असले वायट वस्तू घडच्यो नासल्यो. जेजूक सोडून लोक असलें वायट करचो नासलो, भिरांत लागतली आसली. देखून मनशाक संवय जाल्ली आसा. भाव भयणां ही शिकवण खंय मेळ्ळी? तूं बेबदो खुंयसान जालो, चोर खुंयसान जालो, गुंडा खुंयसान जालो, आबोशनां खुंयसान करूंक पावलो, पोजोडपण खुंयसान आदारूंक पावलो, देंवसाराक मान खुंयसान दिवंक पावलो, सोरपांक भेटो करूंक खुंयसान पावलो, दुसऱ्याचें वायट करपाक खंय पावलो, दुसऱ्याचें नागोवपाक खुंयसान पावलो. तो चींत मनशा. तर ह्या बरे इगोजेनसान पावोंक नाय तूं. आमची बरी इगोज म्हणटा ती हें देवाचें मंदीर. बरी शिकवण दितलो म्हणटा ती हेंच, आनी बरी शिकवण दिता तेका मानना. देखून जेजून कुड्ड्याक बरो केलो जाल्यार तेका धमके घालताले, तेज्या आवय बापायक धमके घालताले, तेका भायर घालताले, ताका मंदिरान घेयनासले. कित्याक? बरो कोणाच्यानूच करूंक जायना. आमी कोत्ता तें तुमी पळयात. तर आमी देवाचे मुणयारी, आमी देव भोगती, आनी अशें करून म्हज्या भाव भयणां लोकांक फसयले. आतां तरी तुमी फसले आदी न्हू, आतां तरी बरीं जावं, आतां तरी हें आयकात, हें आयकोन जिबीत बोलतात, पातकांनी सुटात. कोण कितें कोत्ता तो करूं, आमकां पडोंक ना. म्हणटकूच आमकां जेजू मेळ्ळा, जेजू बारो जिवया. आमी हो इस्नान घेतला, आमी हो बॅप्टिजम घेतला उदकान. आमची पातकां आमकां ओळखून घेवंक, आमच्या पातकांचो आमकां वीट येवंक, आमची पातकां सोडून जेजूची वाट तयार करूंक, जेजूचे वाटेन चलोवंक, जेजूक ओळखून घेवंक, जेजूच्या नांवान भितर सरूंक, जेजूच्या रोगतान भितर सरूंक आमी हें तयार केलां. म्हज्या भाव भयणां तूं मागणें केलें आनी जेजू म्हटलें आनी देवा म्हटलें केन्नाच तुका मेळचो ना. तुज्या भितर चिंत. तूं भायली इगोज धुता, भायले इगोजेंतलें काम करता, भायलें आपूण म्हणटा देवाच्या मंदिरान आपूण काम केलां म्हणटा, भायलें मंदीर आपूण नेटयलां म्हणटा. देव असले मंदिराची खबर करना. तुजें मंदीर नितळ कर, तुजें मंदीर कुसलां तें नितळ कर, तुजें मंदीर मेळ्ळें दवरून दुसऱ्याचें मंदीर नितळ करूंक भोंवनाका. तर देवान दिल्लें काळीज तें वायट धरून तूं देवाक कुसलेलें काळीज भेटोवंक वयताय.
जाल्यार म्हज्या भाव भयणांदोर हें आमी सोडया देवाचे दोतोर म्हणटा ते कोण देवान दोतोर केले म्हणटा ते कोण देवाचे दोतोर रिणान घालिनान लाखांनी पयशे मागिनान बेश्टें ऑपरेशन करिनान बेश्टें तुका कातरून उडयनान मारून उडयनान देवाचे दोतोर म्हणटा ते देवाच्या दोतोराक तूं मेळोंक येताय तेन्ना तो दोतोर कितें सांगता दुसऱ्याक नागोयलां तें सोड दुसऱ्याक वायट कोत्ता तें सोड दुसऱ्याक गायी सोंताचें सोड दुसऱ्याची खबरो कोत्ता सोड दुसऱ्याक पिडापीड दिवपाची सोड दुसऱ्याचें वायट चिंती नाकाय दुसऱ्याचें बरें चिंत वायट सुवातेर पावलां तें बोगसणें माग दुसऱ्याक तुवें वायट केलां तें बोगसण माड कुडीचें पोजोडपण सोड हो दोतोर सांगता आनी तें मानून घेतलें जाल्यार तुका तें वखद दिता हें म्हणटा वखद घ्या आनीक हे जेजू लागीं बोगसणें माग आनी तूं बरो जातलो आनी जेजू बरो कोत्ता कुसलेल्यांक बरो कोत्ता कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते कोत्ता भेऱ्यांक आयकयता तोंड्यांक चलोवंक दिता देंवसार काडटा मेडे वतमे काडटा जेजू बरो कोत्ता एक पयसो तुजे कडेन घेवंक ना एक वखद तुका इकतें हाडूंक पडोंक ना फुकट दोतोरान तुका बरो केला हो तो जेजूचो दोतोर जेजू तेजे सगळें वखद दिता आनी तें वखद तुका दिता तर भाव भयणांदोर ह्या दोतोराक तुमकां पयशे दिवपाक दुकां गळटलीं हे दोतोराक तुका हेल्प करपाक दुकां गळटलीं आमी दोतोराक पयशे दिल्या म्हणटलीं हांवें देवाक पयशे दिल्या देवाक घर दिलां देवाक भाट दिलां देवाक भाटाची गरज ना पयशांची गरज ना देवाक भाटाची गरज आसा देवाक इकतें घेवचें पडटलें आसलें मनशा कडेन हें सगळें देवाचें जो कोण तूं देवाच्या नांवान एका मनशाक दिता एका मनशाची दोळे कोत्ता तें देवाक पावता देव तुजे कडेन आनी म्हाजे कडेन पयशे मागना तर तूं गिरेस्त मनशा तूं झगडटाय हांवें देवाक दिलें गरीबूय तेच म्हणटाय हांवें देवाक दिलें देव तर आमचे कडले पयशे घेतले जाल्यार देवा कडेन कितें मागूंक वयता तर आमी मागपाची गरज ना कित्याक पयशे दिवन देवाक इकतो घेवंक जाता तर ही चिंतनां भायर उडयात ही चिंतनां सोडात म्हज्या भाव भयणांदोर जेजू जिवो देव जिवो धोनी आमकां गरज जेजूची येवचो वेळ जाल्लो आहा पळयात एक दुयेंस येयल्लें आहा एक पिडापीड येयल्ली आसा क्रिस्तांव जिवितांत जेजू क्रिस्त म्हणटकूच तूं जेजू बरोबर जेजूच्या प्रमाणे चलता क्रिस्तांव बेश्टो क्रिस्तांव न्हय खुरीस घालून गोमट्यान बितिनां घालून गोमट्यान हांव बायबल घेवन भोंवलो क्रिस्तांव न्हय तूं क्रिस्तांव जातलो जाल्यार तुवें ही वस्तू वायट सोडच्यो पडटात आनी लावन जावचो पडटा आनी तूं जेजू चल्ला त्या पावलांनी चलचो पडलो तुका तर भाव भयणांदोर हे जेजूचे घोवायकी आमकां भिरांत दिसना तूं मारताय मरे मार कोणाक मारतलो ओतमो मारूंक जायना कुडीक मारतलो कूड कातरून उडयतलो कुडके करतलो पूण ओतम्याचें करूंक जायना ओतम्याचो आनी कुडीचो जीव काडटलो धोनी आसा तो तुजो सगलो संवसारान आसतना तुका दाखयतलो बिशाणे किडे पडटा मिनिस्टर जालो व्हडलो दुडवांकार जालो व्हडलो गव्हर्नर जालो व्हडलो पुलीस जालो व्हडलो आदनीक जालो तो कोणाक सोडिना कितें म्हाजे किडे पडटात कुसता धरून उरता हाल जावन उरता मोडोन उरता तो कित्याक लागून पिसो जावन भोंवता कित्याक लागून तेन्ना तुजो देव खंय आहा संवसारांतलो तेन्ना तुगेले दुडू खंय आसा तेन्ना तुजी भाटां बेस खंय आसा तेन्ना सुबेरबाय खंय आसा जाता तुज्यान करूंक कितले गिरेस्त मनशाच्या घरान पिशे आसात भुरगीं पिशा भाव आसता भयण आसता मागीर आनी कोण आसता तर ते कित्याक बरें जायनात देव खरो आसा हें देवाच्यान करूंक जाता मनशाच्यान जायना आनी हो देव म्हणटा तो जेजू क्रिस्त इलोलो मनशाच्या सैमान तो मनशाच्या सैमान तुमी मारला पूण देवाच्या सैमान ताका मारूंक ना देवाच्या सैमान तो देव जालो तेणेन उलयला त्याच उतरा प्रमाणे 3 दीस फोंडान रावलो तिसऱ्या दिसा जिवन जालो आनी भाव भयणांदोर तुमच्या लागीं आतां मारूंक जातालें पळयात जेजूक मारूंक जातालें पळयात तर तें घडोवंक जाय तें घडलां कित्याक आमकां मनशांक कळोंक मनीस जेजून कितेंच वांकडे करून एक बरो मनीस परगोडटा आपलें जिवीत बदलता जाल्यार कोण पिडापीड दितात इगोजेन पुरचें ना शिमित्रीन पुरचें ना हांगा पाद्री हे कोण तुमचे आदनीक आमी चोरलां पाद्रीच्या चोरलां तुमच्या चोरलां तुमकां नागयलां तुमकां गायी सोवल्यां तुमकां फटिंगपणां केल्यान तुमकां नाडल्यां नाडून तुमी येयल्यान देवाक नाडलां तुमी देवाक फटिंगपणां केल्यान देवाक सोडून गाडयेगेर गेल्यान जादूकोत्यांक गेल्यान गायी सोंवता एकामेकाक पिडापीड दितात कुसलेल्या मोनाची कुसलेल्या काळजाची काळजान कुसोन दवरून तुमी देवाक मातयेच्या देवाक वाखाणटात ताजी पुजा करतात ताका वेंग मारतात दुकां गडयतात पूण कुसलेलें भितर धरून तुमी देवाच्या नांवान आयज मुस्कोरे करतात पूण हो देव न्हू तो देव जाल्लो जाल्यार तुजी पातकां दाखयतलो आसलो
तूं दुसऱ्याक त्रास करून म्हाका हेंग मारूंक येयल्यान काय सादतलो आहलो, कोणाक सादतलो? ती माती देखून मनशाच्यान करूंक जाता. देवान विचून काडलेलो मनीस तुजी पातकां दाखयता, देवान विचून काडलेलो तुजें कर्तुब दाखयता, देवान विचून काडलेलो तूं कित्याक लागून कश्टाता तो सांगता, कित्याक देव ते कडेन उलयता, देव ताका सांगता, पवित्र आत्मो तेज्या आदाराक धाडटा, पवित्र आत्मो तो मागणें करता तेन्ना आपले कश्ट भोगता तेन्ना ताका सांगता हे मनीस तुजेशीन येतलो, ताका हें सांग. भाव भयणांदर, आमी फटिंगपणां करपाची सोडया, आमी बरें जिवीत करया. पळयात, नदर मारून पळयात, थोड्यांक उदक मेळना, जेवण खाण मेळना, न्हेसूंक मेळना, रावंक मेळना, कितलें आयज संवसारान घडटा म्हज्या भाव भयणांदर. कोण जिवीत बदलता? कसलीं कसलीं दुयेंसां येयल्यान, कसले कसले त्रास येयल्ले आसात. तर हे कोणाक लागून? मनशाची पातकां वाडल्यान, कुडीचें पोजोडपण वाडलां. तर भाव भयणांदर कोत्ताना बरें दिसता, येयलें म्हणटच मागीर आमचें दादागिरी चलना. एक जुवार, एक ग्रीन मूस, एक ग्रीन जुवार चाबत जाल्यार तुका चाबले एक अशेन आनी फोड येता एक अशेन, तातूंत घाये पडोन भितर किडे पासून जातात. आनी असलें जावन आयज वखद नासतना मनीस मरता. देखून एका वखद म्हणटा तें हें जेजूचें वखद, हें उतर, पातक सोड, जितो आसतना, संवसारान आसतना, जियेतना यो मागण्यांक यो, आयक आनी तुजें मन बदल. पातकांतलो सूड, दुडू दुडू तुका बरें करचें ना, गिरेस्तकाय बरी करची ना, दादागिरी बरी करची ना, सुबेरबाय बरी करची ना. तुजें ल्हानविकाय आनी खालतेकाय जावन यो आनी आपूण पातकी म्हूण ओळखून घे आनी जेजूक वाखाण. हांव म्हाका नमस्कार करूंक आपयना, हांव म्हाका वयर काडूंक आपयना. तुज्या जिविताक तुका जेजू मेळोंक, जेजूक वळखून घेवंक हांव जेजूची जिवी गवायकी दितां. तर ह्या देंवसाराचेर झुजूंक, सोरपाचेर, गाडयांचेर, जादूकोत्तेल्यांचेर, कुड्डे देवांचेर, बेजुबाराचेर आनी दुस्मानाचेर जैत बरोवंक शिकात. हें पांयां तळा दवरून जेजूक वाखाणात, हें सगळें पांयां तळा दवरात, तेन्ना जेजू तुमकां मेळटलो. म्हज्या भाव भयणांदर, तुमच्या भुरगेपणाक ही दोतोन शिकयात. तूं दोतोन शिंकताय, कसली शिंकताय? पेल्याचे वस्तूची आशा करची न्हू, चोरचें न्हू, फटकी गोवाय दिवची न्हू, देंवसाराक मान दिवचो न्हू, एका देवाक नमस्कार करचो. जाल्यार कितले देव जाल्ले आहा इगोर्जेन, सगल्यांची नोयेनां फेस्तां करून सगल्यांक नमस्कार करता. जाल्यार तुवें कितें जेजूचें मान दिलां, देवाक खंयचो मान दिला? आनी आयज तुवें तो देवाचो मानामेद मोडलो. देखून भुरगीं आयज मानून घेयना, कोणूच मानून घेयना. कोणाक लागून? फटकिरी शिकोवन दितेल्याक लागून. तर म्हज्या भाव भयणांदर, आयज एकाच देवाक तूं ओळखून घेवशी जाल्यार तें तुका मेळटलें. तें भाग्यवंत, देवाचें उतर ताणें जिवें आसतना परगटलां. तेजे मुर्त्यो संवसारान देवान सांगूंक ना बांद म्हणून. देवान कितें दवरलां तेंकां स्वर्गार दवरल्यात. देवान आपल्याच्या जाग्यार दवरल्या आनी थिंगा अधिकार दिल्लो आसा तेंकां. देवाचे दूत आसात, पवित्र आत्मो आसा मनशाक शिकोवन दिवंक. ही वोस आनी म्हजी गवायक दी, तेन्ना पवित्र आत्मो तुज्या आदाराक येता. तुका कितें सांगूंक जाय, शिकोवंक जाय, तो देवाचो दूत येता आनी हें सांगता, देव ताका मॅसेज दिता. तर भाव भयणांदर, मुर्त्यो दिनान जिते आसतना तेंचें आयकोंक ना. आतां मुर्त्यांनी मातयेन आयकोतले आनी मातयेन ते सांगतले, कोणाच्यान सांगूंक जायना. देखून मनशाक देव विसता आनी मनीस तें तुका सांगता. मनशा शिवाय कोणाच्यान सांगूंक जायना, तें देवान ताका देणें दिल्लें आसता. तर म्हज्या भाव भयणांदर, देवान देणें दिल्या शिवाय कोणाच्यानूच तें वापरूंक जायना. देखून हांव व्हरलो, हांव मागणें करता, हांव जेजूक वळखता, हांव बिलिवर, हांव फास्टर, हांव आदनीक, कितें उलयता तें आमी नकळो. कित्याक? ल्हान जाव जेजूक तूं वळखून घेतलो जाल्यार तुजेर नदर मार. तूं घर नितळ करता, सगळें नितळ करता, पूण तुजें काळीज कुसल्यान धरून कित्याक मनशां जियेताय? तुजी जीब पातकान घालून तूं देवाक वाखाणटा. जिबेची नदर मार, जिबेची चवकशी कर. जीब कितली बरी आसा पळय ती तुजी. तेच जिबेन तूं दुसऱ्याक फटिंगपणां करता, नाडपणां करता. तेच जिबेन तूं फटयता देवाच्या नांवान, आनी तेच जिबेन तूं बोगसणें मागता, आनी तेच जिबेन दुसऱ्याक परगडटा, आनी तेच जिबेन तूं भितर राग धरून रावता, कुसकेपण धरून रावता. तर भाव भयणांदर, हे जिबेचे पातक सोडात, जिबेचे बांदपा सोडात, तेन्ना जेजू तुका मेळटलो आनी जेजू वळखून घेतलो. म्हज्या भाव भयणांदर, हांव तुमकां शिकोवन दिता की निमाणो वेळ पावल्लो आसा. म्हाका जेजून बरो केल्यार आयज 25 वर्सां जालीं. आयज 2000 वर्साक ह्या TB हॉस्पिटलान भावांनी म्हाका घातलेलो, म्हाका मेलो म्हणून सोडलो. 2001 वर्साक हांव बरो जावन 3 तारखेर येयलो 2021. तर
आयज म्हज्या जिवितान जेजून म्हाका हें दिलां तें हांव परगट करतां. हांव हें घडोवन परगट करिना. म्हाका मारतात मारात. हांवें कितें वांकडें केलां? कोणाचें चोरलां? कोणाक नागयलां? कोणाक फटकिऱ्यां शिकयलां? कोणाक नाडून हाडलां? तो सांगात. लोक म्हजेशीं येयलेल्याक हांवें हेंच उतर दिलां. जेजू खरो आसा. जेजू दोतोर, जेजू वखद, जेजू उदक. ताचो आत्मो कश्टांक दिना. ताची दुयेंसां कुडीक घायक पडोंक दिना. तो पेकयता. तो भुकेन भियोंक दिना. ताका भेंकडायलो जाल्यार तो भिरांत धाडिना. तो घटाय दिता. हें जेवण जेजूचें. हें जेवण जेजूचें. वखद जेजूचें. हें उदक जेजूचें. तर हें सगळें जेजून दिलां. तर म्हज्या भाव भयणां हें जेजू उजवाड ब्रदर मानेल मिनिस्ट्रीन मेळटा. कोणूय तानेलोलो जाल्यार हें उदक मेळटा. कोणूय भुकेलेलो जाल्यार जेवण मेळटा. कोणूय पिडेन आसलेलो हें वखद मेळटा. भावार्थान यो. सतमान जेजूचेर विस्वास दवर. तो बरो करता. तो हात लायता. तो पेकोणी दिता. तो जेवण दिता. तो वखद दिता. दर एक शुक्रार आयतार हो आमी मुंडो मोडटात. तोच फर्स्ट कोरिंथियनान मेळटा. सगळीं एकठांय जावन भाव भयणां कशीं उडो एकामेकाक वांट्टालीं. जेजूचें मांस आनी रगत म्हणून तेंच आमी हें दितात. तर म्हज्या भाव भयणां कोणान बावाटान येयला आनी त्या बावाटान खाता ताजे भितर जेजूचें मांस आनी रगत जाता. जो बावाट नासतना खाता तो बावाटी वयता. ताका कांयच मेळना. ओदीक कश्ट. तर आयज आमी कोणाकूच वायट करूंक ना. देखून हांव कोणाक वायट शिकोवण दिना. तर बरें करतले जाल्यार ही शिकोवण आसा. तुज्या दुडवांनी मेळना. तुज्या दुडवांनी देवाक तो घेवंक जायना. देवाच्या उतराचो वालोर तुज्यान दिवंक जावचो ना. तो कोणाकूच मेळना. देवाचो वालोर तुज्यान करूंक जायना. देव पदवीदार. देवा भायर आनीक देव ना. तोच देव. तर म्हज्या भाव भयणां ही शिकोवण आयक. दिता ती आयक आनी बरीं मनशां जावा. बरीं जावा. बरें जिवीत करात. फालती जावा. ल्हानविकायेची जावात. ही शिकोवण आनी खंय मेळटली? वेळ लागीं पावलो. केन्ना मनशाचो वेळ येतलो तो सांगूंक जायना. केन्ना तुजेर दुयेंस येतलें? केन्ना तूं कश्टतलो? केन्ना तुजेर मरण येतलें? केन्ना तूं मरतलो? तें सांगूंक जायना. कित्याक एक मनशाचें मरण म्हणजे एक सपन कशें. ताका लागून तयार राव म्हणटा. दावांचे ओपार कितें सांगता? तयार राव. आमी पातकां घेतात आनी दिवले पेटयतात. वाती पेटयतात आनी जेजून सांगलां तयार राव म्हणून. ह्यो दिवल्यो आनी ह्यो वातींचे गजाल करना. तुज्या काळजान कुसलां तें भायर उडय आनी सदांच तूं तयार राव मोरणाक. सदांच तयार राव ह्या वेण्याक. बरें काळीज कर आनी बरो आत्मो कर. बरी जीब कर. बरे दोळे कर. बरे कान कर. बरें काळीज कर. बरे हात कर. बरे पांय कर. बरी कूड कर. आखें तुजें जिवीत नितळ दवर आनी एकामेकाचो मोगान राव आनी सदांच तूं तयार राव तुजी दिवली पेटोवन. तुजी दिवली केन्नाच पालोवची ना. म्हज्या भाव भयणां हें जेजूचें उतर म्हणटा तें. तर कान आसा ताणें आयकोचें. कोणें तर मानून घेतलां ताणें मानून घेवन जिवीत बदलचें आनी पातकांतली सुटची. तूं भिशाण्याचेर कित्याक कश्टाता? तुजे कुडीन रगत आसतना जायते तुवें मौजां मारली. जायतें केलें. जायतें खाल्लो जेवलें पियेलें. मौजां मारली. कुडीक खाव जेव पिया म्हटलें आनी आतां तुजेर जाणटेपण येयलां. देखून तूं आतां कश्टता. आतां देवाक सोदूंक येताय? तर तरी आसतना तुजें जिवीत बोल्दूंक सोदिना. तरी मस्तेपणां वचनात. तरी आसतना दुसऱ्याचें धवळपाचें सोडिनाय. तरी आसतना आपूण ल्हान जावंक सोदिनाय. तरचींच मनशां ल्हान जाव. तर ह्यो बायबल तूं हातीन धरताय. तुजी चवकशी केल्यार करूंक ना. तुका मुर्ती तुजी कर्तुबां सांगना. बायबलार बरयलां तें सांगता आनी तितूंतल्यान देव तुका मेळटा. म्हज्या भाव भयणां ही म्हजी गोवायकी. हें म्हजें जेजूचें उतर. हें म्हजें जेजूचें जेवण. हें म्हजें जेजूचें उदक आनी हें वखद. हें वखद घेवन हांव संवसारांत जियेतां. तर म्हज्या भाव भयणां म्हाका जायत्या लोकांनी पिडापीड दिली. जायत्या लोकांनी पिडापीड दिली. जायत्या आदनिकांनी पुलिसांची जिबो धाडल्यो. गुंडा धाडले मारूंक. पूण कोणा लागीं जालो ना. मारा. हांव सांगता मारात. चोरलां हांवें नागयलां. तुका कितें वांकडें केलां? कोणाक कितें केलां? सांगात. तर तेच मनीस आयज म्हणटात ब्रदर आमी नकळो. तर म्हज्या भाव भयणां म्हजे आसा तो जेजू आनी कोण ना. तर तुमकां तुज्या भुरग्या बाळांक, तुमकां पाद्रींक, तुमकां लोकांक माद्रींक, तुमकां मिनिस्टरांक, तुमकां खास जाय जाल्यार म्हज्या आंगार हात घालात. कित्याक हांवें फटकिरी शिकोवन दिवन पयशे जोडूंक ना. पयशे एकठांय करूंक ना. लोकांक नाडूंक ना.
लोक येतेल्यांक सांगलां तुज्या देवळान आसा देव न्हू, म्हज्या देवळान देव. देव खरो आसा. जो आमकां रचला तो देव, हांव मान दिता तो देव, हांव ओळखून घेतला देव, म्हाका बरो केला तो देव, म्हाका जिवितान हाडला तो देव, म्हाजी पातकां भोगशिला तो देव, म्हाका सोडवण दिल्या तो देव, म्हज्या खुर्साचेर रगत वारिला तो देव, ह्या खुर्साचेर सोडवण केला तो देव, सोंसलेलो देव, कोस सोंसलेलो देव, पिगळेपण भोगलेलो देव, अपमान भोगलेलो देव, ताणें हिडे सोंसलेलो देव आनी रगत वारिलेलो देव, तोच तो जेजू क्रिस्त. आनी होच म्हजो देव आनी ताणें म्हाका बरो केला. ह्या रगताचेर तुमी होन उपकारपणां करतात जाल्यार तुमची न्हीद जातली. तुमची आर्मां बॉम्ब कित्याक उपकारनात. देवाचें एकूच पुरो उतर संवसाराक एक खास धाडूंक नाल्यार काबार करून उडोवपाक. देव पदवीदार असलो देव न्हू त्या संवसारांतले देव न्हू, त्या मातयेचे देव न्हू. तो देव खरो आसा. तो जाणा कोण बरो आनी कोण वायट ताका खबर आसा. केन्ना धाडूंक जाय आनी केन्ना धाडूंक नाका पळय तें. देखून ही पिडा भोगतात ती आमच्या पातकाक लागून. म्हज्या भाव भयणांदोर हें जेजूचें उतर आयकात आनी दर एक शुक्रार आयतार ही शिकवण आमकां मेळटा. देखून काळजान कुसून दवरिनाकात. बरीं मनशां जायात, बरें जिवीत करात, एकामेका सोबे मोगान जियात, एकामेकाची दया करात, जेवणाक खाणाक लागून हुस्के काडिनाकात, दुडवांक हुस्के काडिनाकात, पूण ओतम्याचो हुस्को काडात. ओतम्याचो काडात. ओतमो साल्वार करूंक. ओतम्या पासत जेजू मेला, ओतम्या पासत जेजून सोंसलां. ओतमो इबाड जायना जावंक. आमी एकठांय करता ते ओतमे, आमी एकठांय करूंक भोंवता ते ओतमे, आमी ओतम्याक इबाड जाल्लो नाका. देखून ओतम्याचें जेवण जेयता, ओतम्याचें वखद जेयता आनी ओतम्याचें उदक पियेतात आनी ओतम्याचें जेवण दुसऱ्याक दिता, ओतम्याचें वखद दुसऱ्याक दिता, ओतम्याचें उदक दुसऱ्याक दितात आनी तूंय बरो जावन तूंय वाकाण. म्हज्या भाव भयणांदोर आर्गां, म्हज्या भाव भयणांदोर हांव तुमच्या पासत मागतां तुमी हें येयात, आयकात आनी जिवीत बोलतात. देखून म्हज्या रचलेल्या दोनया आर्गां आनी मोहिमा आनी वाकाणी तुका. हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू. काळजान सान दिनवासता, काळजान सान वाकाणटा, काळजान सान तुका जेजू हांव मोहिमा दितां जेजू. हांव तुका वाकाणटां जेजू, हांव तुका दिनवासतां जेजू. देंवसाराचेर, सोरपाचेर, गाडयांचेर जादू करतले कुड्डे देंवचेर, वेजबराचेर सैत बरोंक दी आनी जैती बंद कर जेजू. तर हें सगलें पांयां तळां मुस्तून हांव रचलेल्या म्हज्या एकल्याच देवाक आकांटा आनी दिनवासतां. आमच्या बापा सर्गीच्या चें नांव पवीत जावं, चें रायज आमकां येवं, चे कोची स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं. आमचो दिसपटो ग्राय सद आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूंक नाकाय, पूण आयटांतली आमकां निवार. असतो देव जेजून एकूच मागणें शिकयलां आपल्या सर्गीच्या बापाक वाकाणपाक. तुजें सगलो उगडास कर पातकांचो, सगले चुकीचो आनी तुजे चुकी सोदून त्यो भायर उडय आनी सर्गीच्या बापाक असो वाकाण. तुका पिडापीड येता, तुका पिडापीड दिता तो देव, सर्गीचो देव दाखयतलो कितें करूंक जाय तें. देखून म्हज्या भाव भयणांदोर हें घट मनान दवरचें. आर्गां आनी मोहिमा आनी वाकाणी तुका देवा, आर्गां तुका.